प्रितीच्या भाव भयणीनो तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज मंगळार आनी आयचे शिवर्तमान जावन आसा मातुवाचो 23वो विस्वोर वोड 1 ते 12 पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 23:1-12. आनी आतां आमी पयले देवाचे उतर आयकया. तेन्ना लोकांक आनी आपल्या शिसां कडेन जेजू असो उलयलो. मोजेसाच्या आसनाचेर धर्मशास्त्री आनी फारिसे बसल्या. म्हणटोच ते तुमकां सांगता तितले तुमी करात आनी पाडात, पूण तांच्या कर्तुवा प्रमाणे तुमी चलो नाका. कित्याक ते हेरांक सांगतात ते आपूणच करिना. जोड आनी सोसूंक नजो तोसली ओजी ते बांदतात आनी हेरांच्या भुजांचेर घालतात, पूण ती उबारूंक आपले बोट लेगून लावंक कबूल ना. मनशांक दाखोवन सगळे आपल्यो कर्ण्यो करतात. देखून समुर्तींतली सुत्रां आसलेल्या पिटुलांच्यो वाद्यो ते लांबयत आसात. तशेंच आपल्या आवरणाचे देगेक लायिल्ले गोंडे लांब लांब करून भोंवतात. जेवणाक पयले सुवात्यो, देवस्थानांनी पयले वयले जागे, तिथ्यार सलाम घेवप आनी आपणाक मनशांनी गुरू म्हणून पाचारप हीच तांची आस रूच. पूण तांकां गुरू म्हूण पाचारची ना, कित्याक तुमचो गुरू एकलोच आनी तुमी सगळीं भाव भयणी. संवसारांत कोणाकूच तुमचो बाप म्हणू नाका, कित्याक तुमकां आसा तो स्वर्गार आस तो एकलोच बाप आनी तुमचो गुरू एकलोच तो क्रिस्त. देखून तुमी आपणाक गुरू म्हूण घेयनाका. तुमचे भितरलो कोण व्हड तो तुमचो सेवक जावचो. आपणाकूच मूस काडटा तांकां देव खाला उडयतलो आनी आपणाकूच खालती जाता तांकां देव मूस काडटलो. प्रितीच्या भावणीनो आयच्या शिवर्तमानान आमी वाचता की जेजू आपल्या शिसांक आनी जो लोक थंयचो जमा जाला तांकां शिकोवण दिता आनी तो कोणाक वयर उलयता, तो ह्या धर्मशास्त्री आनी फारिजेयांक वयर उलयता. आनी भाव भयणीनो आमकां ही सजमणी मेळोंक जाय की जेन्ना जेजू ह्या संवसारांत येयल्लो, फारिजेयो आनी धर्मशास्त्री तांचे कडेन ही जबाबदारी आसली की कायदो लोकांक सजमोवपाक. वो कायदो जो मोजेसाचो आसलो, देवान मोजेसाक दिल्लो आनी तो मोजेसाचो कायदो लोकांनी पाडूंक जाय आसलो, तो कायदो आतां सजमणी दिवपाक आनी ते लोकांक ते करपाक ही जबाबदारी दिल्ली धर्मशास्त्र्यांक आनी फारिजेयांक. आनी आयज जेजू कितें म्हणटा, तो म्हणटा वो जो हें जें काम करता तें बरें आहा. तो म्हणटा ते तुमकां कायद्या प्रमाणे सगळें सांगतात तें बरें आहा, पूण म्हणटा तांकां पडे नाकात, तांकां पडे नाकात. कित्याक वो हे धर्मशास्त्री आनी जे फारिजेयो आहात ते लोकांक सांगतात कितें करपाचें, ते धर्मा वरवीं सांगतात, पूण आपूणच तीं उतरां पाळिनात. जेन्ना ते वेता थंयसर देवाचें प्रवचन करपाक, जेन्ना ते देवाचें उतर सांगतात सगळ्यांक, ते एक सांगतात लोकांक, पूण जें करूंक जाय तें आपणांक लागिना म्हणटात ते फकत दुसऱ्यांकूच लागतात. आनी भाव भयणीनो हे धर्मशास्त्री आनी हे जे फारिजेयो आसले ते लोकांक इतले त्रास करताले की कोणें थंयसर कायदो तोडलो जाल्यार तांकां ते एकदम त्रासान उडयताले. आनी लोकांक आतां ते एकदम ह्या धर्माची आतां इतली वीट आयिल्ली, तांकां आतां हें अध्ययन करपाक तांकां बरें दिसनासलें. आनी आतां जेजू येता आनी जेजू देवाची काकूत शिकयता, देवाचो मोग शिकयता, देवाची कृपा शिकयता. आनी आतां लोक जेजूच्या फाटल्यान धांवता आनी लोकांक आतां खरेंच देवाचो मोग बरो लागता. म्हणजे देवान कितें कितलो मोग करता म्हणजे ती सजमणी जेजू दिता. आनी भाव भयणीनो जेन्ना जेजू आपल्या प्रवासांत ह्या लोकांक आनी शिसांक सांगता, तो म्हणटात वय जें देवान बरयलां, जें देवान सांगलां, जें कायदा प्रमाणे आहा तें तुमी कोराक म्हणटा. जे फारिजेयो तुमकां सांगता, जे धर्मशास्त्री सांगता तें कोराक म्हणटा. कित्याक हो देवाचो कायदो तुमी पाडूंक जाय, पूण म्हणटा तांकां पडे नाकात, तांकां पडे नाकात. आनी आयज भाव भयणीनो जेन्ना आमी ह्या संवसारांत आसा, आमी कितले पाटी जो कोण प्रवासन कोत्ता, कोण देवाचे उतर सांगता, कोण प्रेगादोर आपलो शर्माव दिता, आमी चोत्राय दवरता तांचेर, पूण जें ती सांगतात ताचेर आमी चोत्राय दवरिनात. आमी भाव भयणीनो आमी सगळ्यांकूच, अगर आमी समजा आमी जाला भावार्थी, आमी खरेंच जेजूचेर भावार्थ दवरता. जेजून आमकां सांगलां वचात म्हणलां,
आणि देवाचे उतार पोटगट करात तुमची घोय की द्यात सगळ्यांनी बरी खबर सांगात पण भाव भयण कितले पाटी घडटा की आम्ही दुसऱ्यांक सांगता ही बरी खबर सांगता आम्ही आमचे आमचे आम्ही हे जेजून कितें घडलां ते सांगता पण आम्हीच ते उतार आमच्या जिवितांत पाळिना. इंग्लिशीन म्हणटात यू नीड टू वॉक द टॉक. वॉक द टॉक म्हणजे कितें भाव भयणीनो जेन्ना आमी तोंड उक्तें कोत्ता आनी दुसऱ्यांक सांगता अशें करूंक जाय तशें करूंक जाय देवाचें उतर हें सांगता देवाचें उतर तें सांगता वय आमी बरे भाशेन सांगल्यार तें बरें आहा पूण आमी चोत्राय आमचेरूच दवरूंक जाय कित्याक खूब पाटी भाव भयणीनो आमी देवाचें उतर प्रवस सांगता दुसऱ्यांक शर्माव दिता शिकोवण दिता पूण आमी आमचें जिवीत पडना आनी आमी त्या उतरां प्रमाणे चलना. आयज भाव भयणीनो जेन्ना जेजू आयज ही शिकोवण दिता आमकां तो कितें सांगूंक सोदता तो म्हणटा आमी ह्या धर्मशास्त्रा भाशेन ह्या फारिजीवा भाशेन आमी जांगपाच्यो न्हय पूण आमी जावंक जाय खरें देवाची भुरगीं आनी देवाची भुरगीं कितें करतात तीं पयलीं हें देवाचें उतर पाळटात. हें उतर जें सांगलां तें बरयलां तें पवित्र आत्म्या उदेशी तें उतर पाळटात आनी तें उतर पाळून आतां हें जैतिवन जिवीत जियेतात. आनी आतां भाव भयणीनो जेन्ना लोक आमकां पळयता आमकां उलोवपाची गरज ना आमकां शर्माव दिवपाची गरज ना आमकां कोणाक शिकोवण दिवपाची गरज ना आमी फकत लोक आमकां पळयता की खरेंच ही हो लोक देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता देवाच्या उतरा प्रमाणे आपलें हें सगळें जिवीत सादता हें जैतिवन जिवीत जियेता. आनी भाव भयणीनो जेन्ना लोक आमकां पळयता आमी आमचें तोंड उक्तें करून लोकांक सांगता लोक आमकां आयकूंक तयार आसता कित्याक आमी खरेंच तें उतर पाळलां. आयज भाव भयणीनो जेन्ना ह्या शिवर्तमान जमीन नियाल करता आमी आयज ह्या उतराचेर आमचो चोत्राय दवरया. आयज वयतोत्मा आमकां एक एकल्याक सांगता म्हणटा जेन्ना देवाचें उतर परगट जाता तें सजमणीन परगट जाता तें उतर तुमी पाळात तें उतर तुमी तुमच्या दिसपरच्या जिवितांत करात आनी सैतिवन जिवीत जियात आनी ही बरी खबर दुसऱ्यांक दिवपाक तुमी वावरुवात. कित्याक भाव भयणीनो आमी हें देवाचें उतर पाळिना जाल्यार आमी देवाचें उतर करिना जाल्यार आमी फकत शर्माव दीत जाल्यार आमी फकत दुसऱ्यांक शिकोवण दिता हें करूंक जाय तेका आमी ढोंग्या भाशेन जाता. आयज भाव भयणीनो आमी ढोंगी न्हय आमी खरेंच जेजूचे पाटलादार आमी खरेंच भावार्थी. आयज आमी ह्या उतराचेर आमी नियाल करून हें उतर दिसपाच्या जिवितांत पाळून ही बरी खबर दुसऱ्यांक दिवपाक आयज तान आमी वावरुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता आनी पत्तून तुमचे कडे उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगळ्यांक आमच्या सोडणारा जेजूची कृपा आमच्या सोर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव